साधू जे आसात त्यांनी आत्मदहनाचे डिक्लेअर केल्ले आसा आणि सरकाराक वेळ दिल्लो आसा की ह्या दिसां भितर हो प्रोजेक्ट विथड्रॉ करा आणि नागा साधूक ह्या सरकारान सादेपणान घेवपाक जायना. आम्ही त्यांच्याकडे मागणी केल्या की ते आपल्या आत्मदहन करचे न्ही म्हणून, पण ज्या तरेन सरकार इनसेन्सिटिव्ह जाल्लो आसा 108 दिसांचो प्रोटेस्ट जावन सुद्दां, त्या खातीर त्यांनी ते डायरेक्ट खूप एक्स्ट्रीम स्टेप घेतलेले आसा. कदाचित त्या आत्मदहन त्यांनी केली जाल्यार गोंयांत एक गंभीर प्रश्न जातलो अशें दिसता आणि त्या खातीर हांव देवा कडेन मागणी केल्ली आसा. आयज आमी विठ्ठल मंदिरांत खास करून येयल्ले आसात कारण हांगसरल्यान विश्वजीत राणेचें मूळ घर आसा तें हांगा तेंकूनच आसा. सो तातूंतल्यान देवा कडेन मागता ताका तरी कितें देव बरी बुद्ध देवान दिवची, गोंय सारवार करपाक गोंयचो विकपाक मुखार चल्ला. आनी तशेंच ह्या प्रोजेक्ट कारापूरचो जो लोक इतले दीस आंदोलन करतात त्या आंदोलना खातीर जी फॅमिली सगळ्यो त्रासांत पडलेले आसात त्या प्रोटेस्टा खातीर, आनी कितले दीस विश्वजीत तांकां अशें तळमळे काडपाक लायतलो. पूण आमी देवा कडेन मागलां की विश्वजिताक आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां दोगांकूय बरी बुद्ध दिवची, ज्या बुद्दीन तांकां गोंय सांबाळपाक आनी कारापूरचो गांव सांबाळपाक मदत जातली. ते सर्वण कारापूर सर्वणाचे प्रोजेक्ट हातूंत आनी आयज आमचे सगळे नागा साधू जरी हांगा प्रार्थना करपाक येयल्ले तांचे बरोबरी आमी देवा कडेन प्रार्थना केल्ली आसा. ह्या देवळांत रावन आमी मुख्यमंत्र्या कडेन आनी विश्वजीत राणे कडेन मागणी करता की तें आत्मदहन जावचें आसा तें थांबोवपाचें तुज्या हातीन आसा. तूं बेगीनचे बेगीन पावलां उखलय आनी हें आत्मदहन ज्या नागा स्वामीन करपाचें थरयलां तें कशा भशेन आडोवपाक जाय, नाजाल्यार एक बेश्टो वेगळो अनर्थ जातलो आनी हेजे सगळे पाप जे आसा ते मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हांचे माथ्यार लागतले. येदे व्हडले पाप घेवपाक तांकां म्हाका दिसना तेंचे कडेन इतली शक्ती आसतली. परत एकदां सगळे गोंयचे लोकां वतीन दोगां कडेन मागता की इमिजिएटली ह्या टायम फ्रेमीन नागा साधूनी सरकाराक दिल्लो आसा टायम लिमीट, कितले दीस सुद्दां दिल्लो आसा फुडल्या मंगळार पर्यंत. सो त्या मंगळारच्या पयलीं सरकारान हाचेर तोडगो काडचो, जी परमिशन दिल्ली आसा ती विथड्रॉ करची आनीक एका साधूक आत्मदहना पासून साल्वार करचो, गोंयांक साल्वार करचें. जर ताणें हें जालें, हें अनर्थ जालें जाल्यार तेजी पूर्ण जबाबदारी गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनीक गोंयचो केसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे पूर्णपणे जबाबदार जातले आनी तेजे नंतर गोंयांक कितें जातलें तेकाय ते पूर्ण जबाबदार आसतले. बीजेपीच्या लिडर दामू नायक हांणी ते पयलीं चिंतचे न्ही ते गोंयचें नांव पेड्ड्यार करता काय कितें करतात तेजेर भाश्य करचे पासून तो प्रोजेक्ट इल्लिगल जो जाता गोंयचे जनतेचेर लादलो वयता, कारापूर सर्वाना जनतेचेर लादलो वयता, ते पयलीं स्टडी करचें आनी आपल्या मुख्यमंत्र्याक सांगचें की हेजेर ताबडतोब ह्या स्वाम्याक आत्मदहन करचे पासून सांबाळचें.